हो जे रस्त्याची सामके खड्डेमय परिस्थिती जाल्ली आसा गोंयभर तो इशू घेवन आमी हो अभियान सुरू केल्लो आनी हो अभियान सुरू करपाचें कारणूय म्हणजे लोकांचे आमकां कॉल्स येवपाक लागिल्ले आनी ह्या अभियानान आमी एक फोन नंबर पब्लिसायज केल्लो तुमच्या माध्यमांच्यान आनी हाजो आमकां सामको भरघोस प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी खंय तरी लोकांचो प्रतिसाद तर आसाच पूण बाकीच्योय प्रतिक्रिया पळोवपाक मेळ्ळ्यो दॅट इज फ्रॉम सम अदर पॉलिटिकल पार्टीज ऑल्सो अँड डेफिनेटली एट सम लेवल फ्रॉम द गव्हर्नमेंट ऑल्सो. ताका आमी बीजेपीचे बुराक म्हणटा. रस्त्या वयले खड्डे ताचे फोटो आयले, व्हिडियोज आयले, आमकां कॉल्सूय आयले, मेसेजीस आयल्यो आनी लोकांनी दाखयले. आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेले. आमी शहरान पणजे सारख्या शहरान सुद्दां वचून कशी परिस्थिती दयनीय रस्त्यांची जाली हे दाखोवन दिले. ताजो इम्पॅक्ट हो जालो की PWDक आनी सरकाराकूय खडबडून जाग आयली. जो चीफ मिनिस्टर फाटली 4 वर्सां जाली सांगतालो की चवथी मागीर आपूण रस्त्या वयले खड्ड्यावर चवथी पयली रस्त्या वयले खड्डे पुरयतलो म्हणून आज ताज्या ह्या टर्मांतली चवथी चवथ येवपाची आसा. कितें ना कितें जावं पण खंय ना खंय तरी श्री गणेशान बरी बुद्ध दिली कारण आमच्या मार्फत खंय ना खंय तरी आमी आवाज काडलो आनी ही आज परिस्थिती अशी जाला की रस्त्या वयले खड्डे पुरोवपाचें काम सुरू जालां. श्रीकृष्ण बाबांनी आमची मांद्रेची टीम जेन्ना मांद्र्यान गेली आनी रस्त्यावर लायव्ह करून जेन्ना आमी व्हिडियोज घाले 2 वरां भितर काम सुरू जालें. सिमिलर परिस्थिती कालापुरा आमी चिमला दाखयल्ले रस्त्याची परिस्थिती कशी आसती थंय काम सुरू जालां. तशेंच कुर्तरे हांगाय आमी दाखयले की कशी परिस्थिती आसा, काणकोण कशी परिस्थिती आसा, मयां कशी परिस्थिती आसा. आमकां आतां कळ्ळां की मयांय काम सुरू जालां म्हणून. आमी दाखयले पर्वरीची परिस्थिती कितें आसा ती. आमी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियरा कडेन पयलीं वचून आयिल्ले. ताणें आमकां तेन्नाय सांगिल्लें की 15 दिसां भितर काम जातलें म्हणून पूण तें जावना. कालापुरा जो ब्रिज कितलो तेंप जालो रेडी आशिल्लो तोय चालू करूं नाशिल्लो तोय तांणी सुरवात केल्या आनी म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी MLAन फर्स्ट टायम येवन सांगला की हय आपूण तो रस्तो मातसो राव आपूण तो करून घेता म्हणून. एक गजाल बरी घडल्या ती म्हणजे की हे काम चवथी पयलीं सुरू जालां. PWDन जे काम प्री मॉन्सून करूंक जाय आशिल्लें तें काम प्री मॉन्सून टेंडर काडून कामाचे अलॉटमेंटूय जाल्ले, पयशेय खाल्या अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या म्हापशा सारक्या जाग्याचेर. म्हापशाची परिस्थिती तर सामकीच वायट आसा. म्हापशा आमी कितलेशेच जागे दाखयले ज्या जाग्यार आमी स्वता काम करून भरले. म्हापशाक MLAच ना अशी परिस्थिती जाल्या कारण खंय वस्तू खड्डेच खड्डे म्हणजे रस्त्यान खड्डो काय खड्ड्यान रस्तो हें कळना. सिमिलर परिस्थिती पर्वरीच्यान जो म्हापशा हायवे वता ताच्या दोनाय बाजून जी जाल्या ती अशी आसा की रस्ते लोकांचे टायर गाडयो सगळ्यो काबार जाता. ही परिस्थिती आसतनाय सरकाराक वत आसा पावस आसा म्हणून सांगून जर डिले करपाचें आसा जाल्यार तें आतां काम कशें जालें जेन्ना आमी BJPचो बुराक ही कॅम्पेन सुरू केली ह्या प्रश्नाचें उत्तरूय सरकारान दिवचें पडटलें. पणजेय काल काम सुरू जालां. काल CCPन सांगलां की 25 दिसां भितर आमी काम करतले, रस्त्या वयले खड्डे पुरयतले म्हणून. आनी काल भर पावसानूय तांणी ज्या ज्या जाग्यार उदक आसा त्याय जाग्यार शॉडी वर्क सुरू केलें. जे पयलीं केल्ले रस्ते पिड्यार जाल्या तेच रस्त्यांचेर परत कामां केल्या. आतां ते कॉन्ट्रॅक्टरान करून घेतल्या, कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान करून घेतल्या. काय CCP करता काय PWD करता तें आमकां खबर ना पूण ह्या रस्त्यांचेर 1400 कोटी जे आज सरकारान खर्च केल्या ताचोय हिशोब आमी सरकारा कडेन मागतले. पूण रायट नाव वी आर रेस्ट्रिक्टींग आवरसेल्फ टू #BJPचो बुराक जो आज खंय ना खंय तरी आमी जे बुराक दाखयल्ले ते बुराक ताणें आज पुरोवपाक सुरवात केल्या. हे पावसा खातीर खड्डे पडल्या काय पयलींच खड्डे असले? जर हेचे आन्सर आसा की ते खड्डे पयलींच्यान असले जाल्यार गव्हर्नमेंटान प्री मॉन्सून वर्क जे म्हणून स्टार्ट केले पळय ते कितें केलें? केन्नाय एक पावस येवपाचो आसता तेन्ना सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD मिनिस्टर यांच्यांनी मॉन्सून रेडी रावप आसता. प्री मॉन्सून वर्क ही जी कामां आसता पळय ती करप आसता. पेपराचेर ती प्री मॉन्सून वर्क सगळी जाल्ली आसा. हे जे आतां आमकां सांगता पळय ती निव्वळ फटिंगपणां की पावस पडलो, पावस बेगीन येयलो, पावस खूब पडलो. गोंयान पावस खूपच पडटा. ही वार्षिक पद्दती आमची पयलीं पासून खूपच पडटा पावस हांगा. सो ह्याच वर्सा चड पावस पडलो म्हणप सामकें चुकीचें. आनी खड्डे पावसान पडले म्हणपूय चुकीचें कित्याक हे खड्डे पयलीं पासून आसा फक्त त्या पावसाच्या कारणान आनीक चड मोठे जाल्ले आसा. टेंडरां फ्लोट जाली, प्री मॉन्सून वर्काचें काम पेपराचेर जालें पण खऱ्यांनी तें जालें जाल्यार आमकां खबर ना.
आता तेच खड्डे पोस्ट मनसून म्हणून ते आता परत आफ्टर आमचे बीजेपीचे बुराक जी कॅम्पेन आमची स्टार्ट झाली गोंयभर तितून ते हल्ले गव्हर्नमेंट हल्ले PWD सामके हेजेर येयले तांकां फोरफ्रंटार येवन तांकां काम करचें पडलें आनी तेंच्यांनी तेच पोस्ट मनसून वर्क आतां परत स्टार्ट केल्लें आसा. आतां पयलीं एकाच कामाचे 2दा पैसे आमकां गोंयकारांच्या टॅक्सांतल्या पयशांतले मोडचे पडटले काय असो एक क्वेश्चन आमकां रेज करचो पडटा हे सांगा. जेन्ना आमचो बीजेपीचो बुराक हो इनिशिएटीव्ह स्टार्ट जालो ते व्हिडिओ काडपाक लागले आमी खुबशे कमेंट्स जे थोडे ओपोजिशन आसा तेंच्यांनी म्हाका दिसता बीजेपीचे ते पेड IT सेलवाले आसतले तेंच्यांनी आमकां क्वेश्चन केले की हे व्हिडिओ काढून कितें फायदो. व्हिडिओ काडले गेले पण तेच व्हिडिओ काडल्या उपरांत कितलेशेच जाग्यांचेर एका दिसा भितर ते कामां स्टार्ट जाल्ली आसा. एक दीस सोडूच आमी जेन्ना मांद्रे जशें अमितान एक्झाम्पल दिलें मांद्रे आमी सकाळी व्हिडिओ काडलो हांव पेडण्या गेलो एक आमची मिटींग आसली व्हॉलंटियर्स मिटींग ती घेवपाक हांव पेडण्या गेलो. पेडण्याच्यान परत तर हांव रिटर्न मांद्र्यासून शिवोले वचपाक तो रूट हांवें घेतलो जाल्यार ते काम स्टार्ट जाल्लें असलें. फक्त 2-3 वरांचो डिफरन्स आसलो. ते काम आसा पळय ते एक्च्युअल जशें काम जावपाक जाय पळय ते पद्दतीन ते काम जाल्लें ना. हेंच्यांनी फक्त दाखोवपा खातीर चवथ येता आनी आमी सगळ्यांनी बोवाळ मारून जे हें केलां पळय हांगा बीजेपीचे बुराक प्रेझेंट केला पळय त्या हेतून काम केल्लें फक्त बोवाळ जावन तेंच्यांनी कितें तरी करपाक जाय म्हणून केल्लें काम. हें एक एक्झाम्पल. हे एक्झाम्पल जावन आसा आमच्या सालिगांव जंक्शना वयले. त्या व्हिडिओच्या जंक्शनार तुम्ही पळोवपाक शकता पयलीं अशें आसलें सगळे उदक आनी ते मदीं खड्डो मदीं मोठो हें जंक्शन हांगासून लोक यू टर्न घेता ते जंक्शनार हे पळय ते खड्डो भरलो आनी तेंच्यांनी माती हाडून वतली पण ती सुद्दां वतले खड्डो भरलो पण थंय शेत लावपाचें उरलां फक्त. सो ह्या पद्दतीन तेंच्यांनी फालतू हेजें काम केल्लें आसा सब स्टँडर्ड वर्क केल्लें आसा आनी आमचो जीव आनीक धोक्यान घातलेलो आसा. वायटांतल्यान बरें म्हटल्यार कितें की जे काम करूकूच नसले तेंच्यांनी लक्षच दिवंक नसलें आमच्या गोंयकारांक आनी आमकां तेणी ग्रांटेड घेतलेले ते खंय तरी बंद जालें आनी आवाज केल्या उपरांत तें काम सुरवात जाली. तेजें एक्झाम्पल म्हणटा पळय तें काल कुर्तोरचें जेन्ना तेंच्यांनी व्हिडिओ काडले थंय पोर्टल भरपाक स्टार्ट जालें आनी हें एक्झाम्पल आमचें कालचें. जो फर्स्ट आमचो इनिशिएटीव्ह सुरवात जाल्ली तो म्हणटा तो पणजे हांगासरूच आमी ह्या खड्ड्यांनीच बसून आमी व्हिडिओ काडलेलो आनी तो काल काम भरपाक सुरवात जाल्ली आसा. कितलेशेच मिडियान तुमी हेचेर रिपोर्ट सुद्दां केल्ले आसा आनी हेच्या फुडें खंयचेय तुमचे इश्यू आसा पळय ते हायलायट करचे उलोवचे व्हिडिओ काडून कितें तरी काडून तुमी लोकां फुड्यान सोशल मिडिया येदो व्हडलो प्लॅटफॉर्म आसा आमकां मिडिया आसा आमचे कडेन तेंच्या फुड्यान हाडून दवरचो. 100% म्हाका दिसता की गव्हर्नमेंटाक जाग येतली आनी तांकां करून घेवचें पडटलें. जर तुमकां भंय दिसता परत एकदां सांगता हांव तुमकां जर भंय दिसता आमी आसा आमच्या पार्टींतले कितलेशेच लिडर प्रत्येक गांवांनी तरी आसतले खंयच्या एका लिडराक ती मेसेज पावया तुमी आनी हांव 100% तुमकां गॅरंटी दिता की आमी मेक श्युअर आमच्या लिडरा कडेन पावल्ली गजाल आमी मेक श्युअर करतले की आमी तो 100% इश्यू सॉल्व करून घेता. ना जाल्यार आमी कापासत दवरता की त्या कोण कन्सर्न मिनिस्टर आसा कन्सर्न ऑफिसर आसा तेका वचून क्वेश्चन करपाची कापासत आमच्या लिडर्सां कडेन आसा आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारा कडेन आसा. फक्त आयज गरज आसा ती प्रत्येक गोंयकारान फुडें येवन तो इश्यू मांडचो.